Welcome to Goa365 English News Bulletin. I am Brian Sequera and these are the headlines. Big win for Goa Panchayat as High Court passes order to demolish 7 illegal scrapyards in next 3 months. Strange series of thefts puts Bicholi on alert. Shop owners flag disappearance of scooters every Saturday, call for heavier police patrols. Now for the news in detail. The issue of illegal scrapyards has plagued the state for a while now. Despite several panchayats resolving to tackle the issue, no credible action is taken. However, in a major victory for the Kaule Panchayat, the High Court has ordered the demolition of 7 identified illegal scrapyards within the next 3 months. Here's more. After years of a legal stalemate, the Goa Panchayat finally got its big break. Following the High Court's order to demolish 7 scrapyards, Goa365 spoke to Goa Sarpanch Manuja Naik and Deputy Sarpanch Sushant Kapileshwakar. जेन्ना हांव सरपंच डेप्युटी आनी जेन्ना आमी णव पंचायतींत बसली 22 ऑगस्टाक ते दुसऱ्यान आमी त्या दिसाच्यान आमी एकूच ठरयलें की खंयच्याय परिस्थितींत स्क्रॅप आमी काडुया आनी एक लोकांक पळय एक हें जाय आशिल्लें आमचेर एक अपेक्षा आशा आशिल्ली की तुमी कितें तरी करतली म्हणून आनी आमी म्हाका दिसता आजून आमकां वर्स जावना 22 तारखेक वर्स जातलें पूण हेचे भितर आमी 7-8 फावट इन्स्पेक्शनाक गेले आनी खूब फावटी इन्स्पेक्शन करून सुद्दां आमी इतलो फुडाकार आमकां म्हणजे हांव एकट्यानी म्हाका 9 पंचायत सपोर्ट मेळ्ळो चड सामको सपोर्ट म्हणजे आमचो डेप्युटी सरपंच आनी आमच्या गांवचे बाब देवराज उपाध्याय हो तर सदांच आमच्या वांगडा आसतालो आनी प्रत्येक फावटी लोकांचें तुमकांय खबर आसतलें तुमी आमच्या वांगडा आशिल्ले आनी आयज एक स्वप्न आमचें आशिल्लें तें आज पुराय जाता. हो स्क्रॅपाचो जो इशू आसा तो कितलीं वर्सां जालीं ग्रामसभेक सदांच येता आनी लोकांक ते बिलकूल स्क्रॅप थंय नाका म्हूण आमी इनिशिएटीव घेतलो. इवन आमी डेप्युटी कलेक्टराक पयलीं केस घातिल्ली आसा बाकीच्या स्क्रॅपाचेर. हे स्क्रॅपाक कितें जालां की फाटलें सगळो प्रोसिजर करून 2017 डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन डेमोलिशींग ऑर्डर आयिल्ली आशिल्ली ती ते पार्टीन स्टे घेतली. स्टे घेवन ती हायकोर्टान स्टे घेवन तशीच उरली आनी कितलीं वर्सांच जालीं ती बोर्डार परत आयलीच ना. कळ्ळें न्ही. आतां आमी सगळ्यांनी इनिशिएटीव घेवन ती बोर्डार हाडपाचो हें केलो प्रयत्न केलो आनी एडवोकेट बोबे हो आमी नेमणूक केलो ती केस लडोवपाक आनी बोबेन आमकां ती सांगलें की रोखडोच ती बोर्डार आपूण हाडटा आनी 2 हियरिंगाक ती सोंपयता आनी ते प्रमाणे कमिटमेंट केल्या प्रमाणे 2 हियरिंगां तेणें ती सोंपोवन डेमोलिशींग ऑर्डर आमकां हाडून दिली. The Panchayat had been battling against illegal scrapyards for several years. While a demolition order had been granted by the High Court back in 2017, the order was stayed by one of the defendants. Since then, illegal scrapyards continued to flourish. However, an interim plea by one of the landowners rekindled the efforts. आम्ही ते स्क्रॅपयार्ड डेमोलिश करचे म्हणून खूप प्रयत्न करताले. सगळे ढवळीचे लोक सगळ्यांक ते स्क्रॅपयार्ड थंय वेगळे वेगळे धंदे चलता म्हणून नाका आशिल्ले. थंय थोडे अव्यवहारीकूय धंदे चलताले. आमी ताका लागून 2017 आमी एप्लिकेशन फायल केल्लें BDO आनी त्याच्या नंतर तिचें इन्स्पेक्शन जालें आनी ताणें ऑर्डर काडली की 7 कंस्ट्रक्शन डेमोलिश करचें म्हणून. मागीर टोटल कंस्ट्रक्शन आशिल्ली तितली. त्याच्या नंतर मदल्या काळात आनीकूय कंस्ट्रक्शन थोडी वाडली तेंचेर एक्शन कोण घेयनाशिल्लो. पंचायतची आनी ह्याची पार्टीची केस चलताली पूण आमकां कळ्ळें की आमी मागीर ताका इंटरव्यू एप्लिकेशन घातलें. ती केस आमी चलोवपाक लागले आनी पयलीं डायरेक्टर ऑफ पंचायत आमी इंटरव्यू एप्लिकेशन तांणी चॅलेंज केलें. मागीर परते डिस्ट्रिक्ट कोर्टान चॅलेंज केलें आनी हायकोर्टान चॅलेंज केलें. तिनूय कडेन आमी फर्स्ट रावंडाक ते जिखले. मागीर डिस्ट्रिक्ट डायरेक्टर पंचायती कडेन ती केस आयली हियरिंगाक तेन्ना आमी जिखले. परत ते डिस्ट्रिक्टान चॅलेंज केली ताणें थंय आमी जिखले. मागीर हायकोर्टान वयतकल्यान ज्युडिशियल चॅलेंज केलें. मागीर सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट जजा प्रोविजन ना थंय एक्ट करपाक. मागीर ती फोंड्या कोर्टांत आयली डिस्ट्रिक्ट कोर्टान आनी ताणें आमची अपोल्ड केलें डिसिजन आनी ते हायकोर्टान गेलें आनी हायकोर्टान वचून हायकोर्टान काल तें डिसिजन अपोल्ड करून त्यो स्क्रॅपयार्ड आनी ती इलिगल कंस्ट्रक्शन डेमोलिशना ऑर्डर दिल्या. Krishna Naik, Subhashish Govekar and Shivani Sangelkar for Goa365. WRD Minister Subhash Shirodkar on Thursday has allayed the fears of villages being submerged following plans to increase the height of Salauri Dam. The minister asserted that new thoroughly studied technologies would allow engineers to increase the reservoir capacity without affecting surrounding villages.
After a close call with water scarcity back in June, WRD has proposed plans of increasing reservoir capacities in dams across the state, especially at Salaulim. Speaking to Goa365, Minister Subhash Shirodkar assured that no villages would be affected by the raising of the dam height at Salaulim. Here's what he had to say. आयज जी पळय हायट आसा त्या हायटी वेल्यान उदक पडटा तेन्ना ताका एक म्हाका तो कन्फर्मेशन इंजिनियरान दिला म्हजोय वरी तोच आशिल्लो की साळावली धरणाची हायट वाडटा तेन्ना आनीक खंय जर सबमर्ज गांव वतले काय म्हणून पूण तातूंत एक टॅक्नॉलॉजी आसा आतां साळावली धरणाची जी स्पिलेज आसा ताचे वयर 1.5 मीटर 2 मीटर पसून वयर वता आसा ताजे वेल्यान जो घोगो पडटा तोच 1.5-2 मिटराचो आसा सो तांचें हें कितें की अजून ते 1.5-2 मिटराचे वयर गेल्यार पसून बुडले ना म्हणजे तितकी हायट वाडयतकच हांवें विचारलें की तितली हायट वाडयतकच पावसाचो धोधो पडटा तेन्ना परत आनी 2.5 मिटर गेले वयर जाल्यार गांवां पावतले सो ताणें म्हाका सांगलें आसा की एक मॅकॅनिझम आतां नवी टॅक्नॉलॉजी आसा ती तितकीच मेंटेन करतली ती फॉल जातली आनी एज एन वेन उदक कमी जाता तेन्ना ती ताजेर लेवल उरतली सो हांव लोकांक साळावलीच्या किंवा सांग्यावेल्या लोकांक इतकें पॅनीक जायनाकात वी आर देर टू टेक केअर द टॅक्नॉलॉजी वील बी फुल्ली स्टडीड कारण हांव मिनिस्टरा कडेन आतां हे जाले नंतर हांव उलयलां आनी चीफ इंजिनियरा कडेन उलयल्लो आसा जर साळावलेचे हायट धरणाची हायट आनीक 1.5 मिटर पसून वाडयली जर जाय जाल्यार कोणी पॅनीक जावपाची गरज ना कारण देर इज अ टॅक्नॉलॉजी वेरीन raised height will automatically fall and as and when required it will pick up its height आणि अजून खंयच सबमर्ज जावपा सारकें आसा त्या लेवला वेल्यान गांवांक किंवा प्लॉटांनी किंवा प्लांटेशनांनी उदक वचचें ना ही टॅक्नॉलॉजी आसा आमी फुल्ली स्टडी परत एक फावटी सगळ्यांक घेवन आमी बसून हाचेर डिसिजन घेवं William Roderick, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. A strange series of thefts has put Bicholi on alert. It appears that an unknown miscreant has taken to targeting market goers, but only on Saturdays. 2 vehicles have been stolen so far, and both on a Saturday. Whether this is fact or fiction, you decide. Here's more on this from our reporter Mahesh Govekar. आता बिचोले जे मार्केट जे आसा मार्केट डे जाता बुधवारचो त्या दिसा चोरयेंचे प्रकार एक खुबशे मोठ्या प्रमाणात हांगा वाडलेले आसा आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा त्या प्रमाणे फाटल्या बुधवारा आनी काल राती 2 2-व्हिलर हांगा चोरयेक गेल्ले आसा फाटल्या बुधवारा एक आनी ह्या बुधवारा एक आनी हो जो इन्सिडंट जाता ते रातचे 8 ते 10 ह्या मजगती जातात काल एक 2-व्हिलर हांगासून चोरयेक गेली ताची कंप्लेनूय जाल्या पूण हे जे चोरी जाता ते कित्याक जाता हेचेर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय की जे बुधवारा हांगा जे लोक येतात ते खुबशे जे वेंडर्स आसा ते आवटसायडर्स हांगा येता तांचेरूय लक्ष दवरपाक जाय आनी पुलीस जे आहा तेंच्यांनी आपली गस्त जी आसा न्ही हांगा ती वाडोवपाक जाय आनी पयलीं हांगा अशें घडटालें पूण मदीं बंद आसलें आतां परत ही टोळी जी गाडयो चोरची आसा ती सक्रीय जाल्या अशें आमकां दिसता भितरलें तांचेर कारवाय जावन कितें तरी उपाय काडपाक जाय तातूंत ह्यो ज्यो चोरयो आसा त्यो कमी जातल्यो बिचोलच्या मार्केटान काल बुधवारा आनी गेल्या बुधवारा अशें करून 2 बुधवारा 2 गाडयो चोरयेक गेल्यो आनी ह्यो चोरयो बुधवारच्योच जावंक लागल्या हालीं आनी हांगासर म्हाका एक मागणी आहा की पुलिसान हांगा बंदोबस्त दवरपाचो आतां कित्याक अश्यो गाडयो तर बुधवारच्या बुधवारा चोरूंक लागत जाल्यार आमच्यो गाडयो खंय तरी सेफ उरच्या ना आनी ही बंदोबस्त दवरतना सकाळच्यान तेंच्यांनी बंदोबस्त दवरचो पडटलो कित्याक बुधवारा हे भायले लोक खूब येता हरशिल्ल्या दिसांनी व्हडल्यो म्हाका चोरयो दिसोंक ना आनी ह्यो इन्सिडंट केन्ना घडलो हो इन्सिडंट राती 9 ते 10 ह्या दरम्यान घडला एक गाडी गेल्या ती आनी गेल्या आठवड्यात बुधवार दिसूच तोय जो इन्सिडंट ह्याच दरम्यान घडला सांजचो रातचो म्हणजे मार्केट डे आसा तेन्नाच जाता हय मार्केट डे आहा तेन्नाच कित्याक मार्केट डे आसल्या कारणान भायले लोक येता नाजाल्यार आमच्या व्हडल्या मार्केटान हांगा हरशिल्ल्या दिसा व्हडली वर्दळ नासता तेन्ना बुधवारचेच भरपूर गर्दी आसता आनी बुधवारचे चडशे भायले लोक येता. Mahesh Govekar, Srishti Thanikar and Nikhil Salmi for Goa365. We will take a short break. Stay with us.
Welcome back. Town and Country Planning Minister Vishwajit Rane on Thursday asserted that no land has been converted under Section 17(2) of the TCP Act, stating that the provision is merely for rectification of inadvertent errors or incoherent zoning proposals. Here's more on this story. The question on Provision 17(2) of the TCP Act was raised by the opposition on Thursday. Listen. Can the government produce proof that these lands were wrongly zoned in RP 2021? And who made the error? This is my second question. The third one is, if these are errors carried out by the town planners, who are you demanding, why are you demanding the fees for these corrections? If government has made an error, should not the government pay for it? How is the government to prevent everyone in Goa from claiming the zoning and the plot if there is an error? So these are my three questions. Mantrin sangla ki the matter is in court. I think the house is supreme. We need to have some kind of an answer, Speaker sir. Kota ashil murna ni kai answer dina so kas जातले Speaker sir. You at least give us a understanding कितकोन comparison जाले. एक म्हणजे आमी जे कितें सांगलां की कित्या खातीर आमी सेक्शन 17(2) इंट्रोड्यूस केल्ले जाय ती चर्चा जाली असेंब्लीन स्पीकर सर. तेजेर हांव मायन्युटली एंड मायक्रो लेवलाचेर हांव वचूंक सोदिना हेजेर. हांव एकूच तुमकां बाब बेन्झीक सांगूंक सोदता की तुमकां हांवें रिजनल प्लॅनाचे हांवें उल्लेख केलो की कांय जायते मिस्टेक जाल्ल्यो तेजेर आनी हांव चर्चा करिना. जाली चर्चा ते आमी ऑलरेडी हावजार टेबल ऑफ द रिपोर्ट टेबल ऑफ द हावस रिपोर्ट आमी घातल्या की मिस्टेक कित्याक जाल्यो, कित्याक सेक्शन 72 ची गरज आशिल्ली आनी सेक्शन 72 आयज पर्यंत हांव म्हणटा की तेजी गरज आसा. कदाचित कांय एरिया आयज आमी 16B हाडलेली. 16B दॅट वॉज द प्रोसिजर बाय वीच टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग वॉज ऑपरेटिंग इन द पास्ट. In many years, even when Mr. Digambar Kamath was the Chief Minister, I mean prior to that also I think when my father also was the Chief Minister of the state and Town Planning Minister, that was how it was done on case-to-case basis based on the requirement where what somebody wants. You cannot bind somebody and tell somebody that he cannot develop his property. If a person wants to develop his property, he should have the liberty to do it. So there should be appropriate forum for him to go and do it. And as far as that was the ideal method that was followed in the past. That is one. I've said that I've already mentioned that why I had to do this and what you just mentioned, Honourable Member has mentioned. I've already placed a table on the table on the floor of the House in which Honourable Member can always ask for it and go through it to understand when I say inconsistent. Many times people are trying to misinterpret the words. I don't want to go into the discussion of that because the hearing is there again on the 8th. So we will see what happens. Yes. Errors जोरी तोरी town planner केले. जाल्यार ते एरर आम रेक्टिफाय कोता आम पयशे फारीक करप. वी हॅव टू चार्ज देम. एक प्रश्न विचारलेलो की सरकारान कित्याक पयशे चार्ज करना. आतां सरकारान फ्री कशें दिवं शकता. हे जे घडलेले जे घडटा हे फाटल्या गोष्टी घेवन आमचे तकलेर आमी फुडें वचूंक शकना. आमकां फ्रेशली सुरू करचें पडटा, फ्रेशली प्रोसेस सुरू करचो पडटा. आनी म्हाजे कडेन काय आय हॅव टू देर हॅज टू बी अ चलन दॅट इज पेड, प्रोसेसींग फी म्हणून आसता. हे सगळें घेवन आमकां फुडें वचपाची गरज आसा. बाब बेन्झी कडेन जर स्पेसिफिकली कितें सजेशन आसल्यार or if you feel, I give you a very clear-cut example of one case, but there are several. Somewhere, plus minus in a development process, things happen. People want. People in your area itself are asking that development should take place. So I leave it to your judgment. If there's any specific suggestion you want to make, I'm ready to take the suggestion on board. Vincent Rosario, Sandeep Kamulkar, Subhashish Govekar and Shivani Sangelkar for Goa 365. Now for the weather. The weather department has put Goa on a yellow alert on Friday, saying that parts of the state are likely to get heavy rains. The rest of the weekend is in the clear. No warnings have been issued and sunny weather is expected to prevail. Here's more on the weather. The weather quickly turned gloomy on Thursday, putting an end to the sunny skies we were enjoying in the morning. There wasn't much rain to speak of, only a light drizzle in one or two places. IMD predicts that the gloomy and dry weather will continue through Friday. Again, only a few spells of light rain are expected. IMD predicts the maximum and minimum temperature will hover around 31 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. Yellow alert warning issued on 4th. IMD says very heavy rain likely at isolated places. Mostly dry weather predicted on Friday. Maximum and minimum temperatures on Friday 31 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. No rough sea warning issued for Goa coast. Bureau report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube, Goa365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa365.